पाणी थोडें ए फ्रेंड. घरान 10 मनशां, कितलें पाणी जाय गो? तुम्ही कितली हरशी, तुमच्या कडेन कितली बेल्लां आसता जे तुम्ही? इतकी जाय. हय, आणि अशें आतां लोक, आतां तुमकां जर समज पयऱ्यान उदक येता जाल्यार तुमी दोन तीन बेल्लां दवरता, तुमकां पावता उदक? ना, पावना. आणि तुमचे मेन म्हणल्यार तुमकां उदक पिवपाक, परत तुमच्या घरान कपडे धुवपाक, आतां तुमचे कपडे धुवपाक तेतूनच जाता, परत न्हावपाचे सगळे तेतून तुमकां दोन तीन बेल्लान पावता घरान अशें मनीस पळोवन पावना? वाट बघता डेंगरीची येतली येतली म्हणून. तुमी आमचे ई सराक कितें सांगपाक सोदता, नाजाल्यार आमचे पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट आहा तेका कितें सांगपाक सोदता उदका खातीर? आमी सांगून आमी सांगून सगळें गेली कितकी फावटी वाळ. तुमी वचोन येयली? येयले कितके फावटी. आता परत तुम्ही व्हिडिओ थ्रू कितें सांगपाक सोदता तांकां? तुमी या म्हणटा जाल्यार आमी येता. ते उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक जाय. इतले. इतकें जाणां. तुम्ही पळोवपाक शकता की हांगासर कितलो त्रास जाता उदका खातीर आनी हो बेजीक निड्स हे आमच्या सत्तरीन जाय. आनी इतले प्रोग्राम केले, इतले डेव्हलपमेंटाचे उलयले म्हणून जायना, बेजीक निड्स आसा ते लोकांक दिवपाक जाय. हे आमच्या रिस्पेक्टीव पर्सन कोण आसा तेंच्यांनी मातसो हेतून लक्षान घेवचें आनी हो प्रॉब्लम तेंचो सॉल्व करचो लोकांचो.